भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जोबाच्या पुस्तकान 22:8 वोळ 7. जोबाच्या पुस्तकान 22:8 वोळ 7. जोब चॅप्टर 8:7. घेवया उतार सकाळच्या वेळार. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका कळी जातले. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका कळी जातली. मोगाचेनो देव बरो दीस आम्हा सर्वांक तुमकां फावो जावं दी. तसो सर्गीचो बाप तुमकां राखून दी, सांबाळूं दी. तूं वेता आसतना येता आसतना तसो सोमी तुज्या आदारा पावो दी. आयच्या सकाळीच्या वेळा हे उतार आमी अशें घेवन आसाव की फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका भोगतली. तुजी आदली स्थिती ती उडास पूण येवची ना. कित्याक समृद्धी तुज्या मुखार आसा. म्हळ्यार उदारपण तुज्या मुखार आसा. आशिर्वाद तुज्या मुखार आसा. बेसांवां तुज्या मुखार आसा. कोण हे सगळे दिवंक शकता. प्रत्येक तरान जेनेसिस चॅप्टर 12:2 उत्पत्ती पुस्तकान 22:12 म्हणटा की प्रत्येक अब्राहम तूं एक आशिर्वादांनी भरलेलो व्यक्ती जातलो. अब्राहम तूं आशिर्वादीत जाल्लो जातलो. आशिर्वादा देवा तावन रातन दीस मनशा कुळाच्या जिवितान देवून येता. त्या खातीर सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. Psalm 42:1. Psalm 42:1. जसे मेरू वाळट्या उजरीक अत्रेकता. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. सगळे म्हणा. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. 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 जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. जसे मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता. तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. तशें
हांव तुका अतिरेकता देवा तशें हांव तुका अतिरेकता देवा तशें हांव तुका अतिरेकता देवा तशें हांव तुका अतिरेकता देवा तशें हांव तुका अतिरेकता तशें हांव तुका अतिरेकता देवा तशें हांव तुका अतिरेकता जसे मेरू वळटा झरीक अतिरेकता जशें मेरू वाळट्या झरीक तशेंच ह्या सकाळीच्या वेळार तशेंच ह्या सकाळीच्या तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता तुझ्या काकुळतीक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या काकुळतीक हांव अतिरेकता तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या मोगाक हांव अतिरेकता तुझ्या सक्तेक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या सत्तेक हांव अतिरेकता तुझ्या ध्यानाक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या देण्याक हांव अतिरेकता तुझ्या दैवी सक्तेक हांव अतिरेकता देवा तुझ्या दैवी सत्तेक हांव अतिरेकता देवाक जिव्या देवाक देवा जिव्या देवा देवाक जिव्या देवाक देवा जिव्या हांव देवा तानेता हांव तानेता देवाक जिव्या देवाक हांव तानेता देवा जिव्या देवाक हांव तानेता देवा जिव्या देवाक हांव तानेता देवा जिव्या देवाक हांव तानेता केन्ना हांव वेतलो केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामोल डेकतलो आनी देवाचे मुखामोल केन्ना हांव वेतलो केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामोल डेकतलो आनी देवाचे मुखामोल तुका जाल्यात तुका जाल्या दीस रात दीस रात म्हजे खाण तुझे कान कित्याक कित्याक दीसभर दीस भर म्हाका म्हणटात म्हाका म्हणटा खंय आसा तुजो देव खंय आसा तुजो खंय आसा तुजो देव खंय आसा तुजो खंय आसा तुजो देव खंय आसा तुजो कित्याक कित्याक दीस रात दीस रात दीसभर दीस भर म्हाका म्हणटात म्हाका म्हणटा खंय आसा तुजो देव खंय आसा तुजो उत्साहाच्या जम्यामध्ये उसाच्या जम्या उल्हासाच्या स्तुती गीताच्या नादानान उल्हासाच्या स्तुती गीताच्या नादान महोन्नताच्या मोठवांतल्यान महोन्नताच्या माटवांतल्यान हांव उतरतलो हांव उतरतलो देवाच्या घरा देवाच्या घरा पर्यंत हांव वेतलो देवाच्या घरापर्यंत हांव वेतलो हासो हांव उगडास करता आसो उगडास आनी म्हजे काळीज वमतीता आनी तुझे काळी झोपती आनी म्हजे काळीज वमतीता आनी तुझे काळी झोपती आनी म्हजे काळीज वमतीता आनी तुझे काळी झोपती सोम्या जेजू सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हजे वेळार काळीज हांव तुका वमतीता म्हजे काळी हांव तुका ओंपती म्हजे जिवीत हांव तुका समर्पिता म्हजे जिवीत हांव तुका समर्पित आज म्हज्या विरुद्ध उठलेली मोडा आज म्हजे विरुद्ध उठलेली खेबडायो खेबडायो निंदा निंदा अन्याय अन्याय तुझ्या मुखार उबारता तुझे मुखार येसुम्या जेजू येसुम्या देवसराच्या कुतांत्राक देवसराच्या हांवें वळख जायना जावच्याक आमी वळख जायना तुझ्या स्पिरितान तुझ्या स्पिरितान तुझ्या दैवी सक्तेन तुझ्या दैवी पदवेन तुझ्या दैवी आज म्हाका भोर आज म्हाका भोर आज म्हाका भोर येसुम्या जेजू येसुम्या येसुम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भोर तुझ्या पवित्र तुझ्या ध्यानान म्हाका भोर तुझ्या पदव्यान म्हाका भोर तुझ्या सक्तेन म्हाका भोर ये पवित्र आत्म्या आज म्हाका शिकय आज म्हाका शिकय जाणवायच्या आत्म्या म्हजेर देवोने म्हज्या भुरग्यांच्या देवोने म्हज्या कुटुंबातल्या सान्याच्या देवोने साताच्या पवित्र आत्म्या साताच्या पवित्र आत्म्या साताच्या वाटेन चलोंक साताच्या वाटेन चलोंक म्हाका शिकय म्हाका शिकय म्हाका शिकय जाणवायच्या आत्म्या जाणवायच्या आत्म्या दैविक पवित्र आत्म्या मोगाच्या आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या म्हजे देवोने म्हजे देवोने म्हजे देवोने म्हजे देवोने इकडे आमचो हात मुक्त दवरया गायनान मागता आसतना सर्गीची सकत अनुभव करया दोळे आमचे धांपया म्हज्या देवा तूं म्हज्या सांगात आसाय तुजी सकत हे सकाळीचे अनुभव करची कृपा आज म्हाका लाभय सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी सुम्या जेजू आज म्हाका दी सुम्या जेजू
तुझ्या मोगान आज म्हाका भर, तुझ्या स्पिरिटान आज म्हाका भर, तुझ्या कृपेन आज म्हाका भर, तुझ्या ध्यानान आज म्हाका भर आयच्या दिसा. म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेजू म्हज्या देवा. सर्गेच्या मोगाळ बापा, या सकाळीच्या वेळा जसे मेरू वाळटा उतरा वाळटा जरी अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. जसे मेरू वाळटा जरी अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. हांव तुका अतिरेकता देवा. हांव तुका अतिरेकता देवा. देवा हांव तुका अतिरेकता. वैसुम्या म्हज्या जेजू म्हज्या म्हणया आमी जसे मेरू वाळटा जरीक अतिरेकता, जसे मेरू वाळटा जरी जसे मेरू वाळटा जरीक अतिरेकता, जसे मेरू वाळटा जरी तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका अतिरेकता, जसे मेरू वाळटा जरीक अतिरेकता, जसे मेरू वाळटा जरी तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका अतिरेकता, तसे हांव तुका अतिरेकता देवा. तसे हांव तुका म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या देवा. म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेजू जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, खंयसर वचूं हांव. वैसुम्या तुझ्या मोगा लागी आज हांव एक जावन आसा. जेजू तुजी कृपानी तुजी दैवी सकत आज म्हजेर वता येसुम्या. तुजी काकत म्हजेर वता येसुम्या. तुझ्या स्पिरिटान आज म्हाका भर सुम्या. जेजू खंयसर वचूं सुम्या. आज तुझ्या लागी उलो मारते आसा. या सकाळीच्या वेळा तुजी कृपा तुजी सकत तुजी पदवी या सकाळीच्या वेळा म्हजी भितर वतय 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 सुम्या. जेजू तुझ्या लागी आसा सासणीक जिविताची उतरां वैसुम्या. जेजू तुझ्या लागी आयला हांव सुम्या. तुझ्या उतरांक हांव ताणून आसा. जेजू खंयसर वचूं सुम्या. वचूं वै जेजू तुझ्या बेसवानी बोर. तुझ्या दैवी सत्तनास म्हाका बोर. तुझ्या देण्यार बोर. जेजू तुझ्या उतराक म्हाका बळवंत कर. स्पर्श कर सकाळीच्या वेळा. कोणा डायलिसिस आसा कोणा किमो आसा धैर्य दी गठाई दी. तांकां येणार आसा इंटरव्यू आसा. आज कच्ची मांडवळ ताच्या जिवितांत आसा. सुम्या तुजी सकत ताच्या जिवितांत वतय. जेजू सकाळीचो वेळ आशिर्वाद असो. प्रत्येक बेसम असो मंगळारचो दीस बेसम असो कृपेचो दैवी सत्य बरोलो जावं दी. जणकाची खंत बेसराय आळसाय अडकळ्यो अडचण्यो ना पयस जावं दी. जेजू ना पयस जावं दी. खंयसर वचूं सुम्या. तुझ्या लागी आसा ती उतरां सासणीक जिविताची. सासणीक जिविताची खंयसर वचूं. म्हज्या मोगाचेर 28 इयर्साच्या तरणाट्याच्या जिवितांत घडलेले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. जिवितांत सलवणी अनुभव करून परगांवांत असलो तरणाटो
इले जोडणं सुमार एक 15 lakhs रुपीज जमा करणं अनेक कंट्रेंत हायर कंट्रेंत म्हळ्यार युरोप कंट्रेंत वचचें म्हणून एका खंयच्याय व्यक्तीन कंटिन्यू फोन करनासलो, कंटिन्यू प्रत्येकदा आयडिया दिवनासलो. हांव तुका सगळे अरेंज करता, सगळे म्हज्या नांवार पयशे ट्रान्सफर कर. आनी ह्या व्यक्तीन ह्या तरणाट्यान त्या व्यक्तीच्या उतरां बुलोवन आनी सगळे सुमार जमा केले 15 लाख. त्या जिवितान एक सोपान आसलें. हांव एक एकलोच भुरगो, एक नळ्याचें घर, त्यांच्या गांवांत नळ्याचें घर, परत दुबळीकायचे कुटाम ते. डॅडी तसो ल्हान आसतना 5 वर्सां भुरगो आसतना डॅडी सरलो. हांव एक असो एकलो भुरगो. हांवूय तशें खंय कुली कामां वचून असे दीस काडचे कुटाम ते. कशे कश्टांनी एज्युकेशन मुक्तालें. एज्युकेशन मुक्तून दुबय गेलो आनी कश्टांनी 15 लाख ताणें जमा केले. आनी मम्मीक ताणें सांगलें की मम्मे हे पयशे हांव तुका धाडना, हे सगळे जमा केले, 1 रुपया वेस्ट करूं ना. आमी खंयचे की म्हजे पयशे वेस्ट करूं ना, जमा करून दवरला. मम्मे आमकां बरें घर बांदीची. आमी नालिसकायेची उतरां आयकोन आयकोन थकले हांव. आमच्या घरांत कोणी येना, आमची सैरी तैरी येना, आमच्याली कोणच ना. आमकां असो एकलो सुमी मात्र न्ही की त्या खातीर आज त्या सुमयान कुरपा लाभयला. 15 लाख हांवें जमा केला मम्मे. त्या खातीर एक हांव युरोपांत वता आनी पयशे चड सोडयेत आनी बरें एक घर बांदीत. हे म्हजें तुजें सोपान न्ही मम्मी. हांवें म्हळें येस पुत, आमी तशेंच करया. आनी ताका एक एजंट मेळ्ळो, कोणी एजन्सी. म्हज्या मगाचे न्हू उतरां न्हू तरणाटो बोल्लो आनी सगळे पयशे इल्लेले हंतार म्हणल्यार बरी ताणें थोडी बरें पेपरां धाडली. ते पेपराचे सगळे पाती व्हरून आनी हंतार सुमार 15 lakhs रुपीज ट्रान्सफर केले. लास्ट अखेरेक विजा येवचो डेट आयलो. टिकेट ताच्या लागीं आसता डम्मी टिकेट. विजा येवची तारीख आयली आनी विजा येवची तारीख येता आसतना हांव इतलो संतोश मम्मीले म्हणलो, मम्मी नेक्स्ट विकान म्हजी विजा येता सोमाराच्या दिसा आनी क्विकली म्हजी टिकेट नेक्स्ट शुक्रारा हांव एका युरोप कंट्री बऱ्या कंट्रींत वयता आसता. आनी देवान आमचे मागणें आयकलां. म्हज्या मोगाचें सोमार जालो, विजा येवना, मंगळार जाले, बुधवार जाले, ब्रेस्तार जाले, शुक्रारा टिकेट चेक करता आसतना डम्मी टिकेट, पयशे सगळे गेले. ह्या तरणाट्यान म्हज्या मोगाचें सुसायड करूंक वेता आसतना खंय वर्ड अशें तेणें आयकलो म्हळ्यार आनी लायफ नाका. आवय कंटिन्यू फोन करून म्हणटाली, पुता पयशे गेल्यार होडना, आमचो सोमी आमचे सांगात आसा, तो आमकां सोडिना पुता. पुता आज कितेंय आमच्या जिवितान घात जाल्यार होडना, कितें तुज्या जिवाक कांय कन्यो वचनाका. ना मम्मी म्हणलो भुरगो. जीव घात कन्यो भायर सरता आसतना एक उतार ताच्या काळजा पावले. हे जावन आसा Psalm 42 verse 1. जसे मेरू वाळट्या जरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. हांव तुका अत्रेकता देवा. हे उतार ते काळ सांगलं, जसे मेरू वाळट्या जरीक अत्रेकता. मोगाच्या जण एकल्या भावणानो आयच्या मंगळारच्या दिसा जसे मेरू वाळट्या जरीच्या उदकाक लालयता आशेता तशे म्हजो आनी तुजो आत्मो जेजूच्या मोगाक आशेवंक जाय रातानी दीस. ह्या संवसाराच्या रचनेच्या उतरां फुलोवन तुज्या रचनाराक विसर नाका. रचनाराची उतरां आज अशी म्हणटा की पळया आपुरबाची उतरां आमकां अशें म्हणटा, जसे मेरू वाळट्या जरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. हांव तुका अत्रेकता. आमच्या भितर तसलो अत्रेक आसा की तसलो अत्रेक असले वयसल्यार आज काळोखाची मोडां आमच्या दारा लागीं येवंक सकात. आमच्या भितर ती रिक्षिनात. म्हज्या मग तुजो फुडार जेजू कळीत आसा. आज इतले वर्सां तूं स्टक जावन आसाय, इतले वर्सां तूं कश्टात आसाय, लाल्योन मागया लाल्यो ते जेजूच्या मोगा लागीं, ताच्या काकुती लागीं, ताचे विस्वासपणा लागीं. आज कितें जालें म्हण भरोसो सानिनाका तुवें जिवितांत, भरोसो सानिनाका. पळय उतार म्हणटा घ्यायचे आसा 1 Corinthians chapter 16 verse 13 एगडी वाच्या. पहिल्या कोरिंथरांत 22 16 वळ 13 आमकां उतार
या सकाळीच्या वेळा अशे म्हणटा की देवाच्या उतराचे सकत या सकाळीच्या वेळा अनुभव करया वाचे आम्ही जागृत करा भावार्थांत थीर रवा भावार्थांत थीर रवा जागृत करा म्हज्या मोगाचेनो आम्ही जागृत भावार्थांत थीर आसाचे जाल्यार देवाच्या उतराचे ध्यान दिचे देवाचे उतर मात्र तुका सकत दिवंक शकता देवाचे उतर घटाय दिवंक शकता देवाचे उतर तुका बळवंत करूंक शकता देवाचे उतर तुका आदार दिवंक शकता देवाचे उतार म्हज्या मोगाचेनो खरेंच तू जिवितांत क्रियात्मक जावन काम करता कित्याक उतार म्हणटा की जसे मेरू वाळट्या उदकाच्या जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता हर एक सकाळी देवाच्या उतराक आमी अत्रेकूंक जाय देवाच्या मोगाक आमी लाल येवंक जाय म्हज्या मोगाचेनो कितेकी ह्या भावाच्या काळजांत ते उतार भितर रिगले मात्र न्ही त्या स्वता ते उतार काम करूंक लागले ताणें सुसायड करचे स्टॉप केले आनी हे वळ ताणें वाचली पळया बापूरबायेन साम चॅप्टर 42 वर्स 1 हांगा वाचता पळया इकडे जसे मेरू वाळट्या जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवाक जिव्या देवाक हांव ताणयता देवाक जिव्या देवाक हांव ताणयता केन्ना वेतालो आनी देवाचे मुखामोळ देखतालो केन्ना उठ्ठालो म्हज्या देवाचे मुखामोळ हांव देखतालो सगळी रात म्हज्या देवान म्हाका राखला सांबाळला म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हजो देव म्हाका सांबाळटा ओन्ली पथकाद्वारे आमी देवाचे मोग अनुभव करून थोड्या फावटी जायना थोड्या फावटी म्हज्या चिंता हे देवा अशें जाल्लें तर बरें आहलें तशें जाल्लें तर बरें आहलें थंय गेल्लें तर बरें आहलें हांवें अमेरिका गेल्लें तर बरें जाल्लें आनी कितें जायते आमी चिंता सगळें सोम्या लेगीत सांग आनी सोम्या लेगीत सकाळचें उलय तूं आमी उठल्या तक्षण आमच्या तोंडांत ब्रश त्या सगळें सकाळचें आमच्या कामांत हांवें बिजी सगळें आमच्या कामांत हांवें बिजी म्हज्या मोगाचें पळय हांगा उतार म्हणटा की जशें मेरू वळट्या जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवाक जिव्या देवाक हांव ताणयता केन्ना वेतलो आनी देवाचे मुखामोळ देखतलो केन्ना वेतलो आनी म्हज्या देवाचे मुखामोळ हांव देखतलो दुकां जाल्यात दीस रात म्हजें खाण दुकां जाल्यात दीस रात म्हजें खाण कित्याक दीसभर म्हाका म्हणटात खंय आसा तुजो देव हे तरणाट्याच्या मोतीत आसता खंय आसा म्हजो देव म्हजी मम्मी इतले मागणे करता हांव सदां बायबल वाचता खंय आसा म्हजो देव दुकां जाल्यात म्हजी खाण मोगाचें न्हू आमची दुकां जाल्यात आमचें खाण आमी जायते फावटी चंचल जावन म्हणटा खंय आसा म्हजो देव खरेंच चाळीस मास सोडटे आसा मागणे करते आसा डिवायन मातशें तेच करते आसा आनी हर एक मरयेचो तेच करते आसा इतले म्हाका खंय आसा म्हजो देव हर एका दिसा दुकां जाल्यात म्हजें खाण मोगाचें न्हू आमचे जिवीत तशेंच न्ही दुकां जाल्यात आमचें खाण न्ही कित्याक म्हज्याच भुरग्यां ते अशें घडटे आसा सगळ्यांची भुरगीं पारगांवान गेला म्हजो भुरगो कित्याक म्हजी धूव कित्याक सगळ्यांच्या भुरग्यांक सैरीक मेळ्ळी म्हज्या धुवे कित्याक सगळ्यांच्या भुरग्यांक भुरगीं जाली म्हज्या भुरग्यांक कित्याक आमच्या जिवितांत कित्याक म्हणलें क्वेश्चन सदांच आमकां तोपता न्ही गी कित्याक म्हणलें क्वेश्चन आमच्या भितर एक सवाल उठयता न्ही गी कित्याक म्हणलें क्वेश्चन आमकां चंचल करून उडयता न्ही गी कित्याक म्हणलें क्वेश्चन आमकां इराराय घालता न्ही गी म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हणलें ते पॉयंटच काड डॉट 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 दवर म्हणल्यार कंटिन्यू मुखार वच कित्याक आयजाया 45:2-3 कित्याक म्हणलें आमी घाला ते क्वेश्चन आयजाया 43 क्वेश्चन काड डॉट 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 घाल थंय बरें आयजाया 45:2-3 आज खंयची म्हणजे समस्या बरें डॉट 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 घाल आनी थंय बरें प्रत्येक तरां आयजाया 45:2-3 हांव तुजो देव तुज्या मुखलान डॉट आसता थंय बरें हांव तुजो देव तुज्या मुखलान वतलो सगळो दिसाचो पर्वत समतल करतलो आनी रातचो हांव न्हिदचो ना जेमेवचो ना कित्याक हांव तुजो देव खंय म्हणटा साम 121:3 हर एक तुवें क्वेश्चन आन्सर आसा डॉट घाल्ला थंय हर एक तुवें क्वेश्चन आन्सर आसा आमी कितले डॉट घालयत कितले क्वेश्चन घालयत आनी कितें घालयत डॅश म्हणून घालयत हर एकान आन्सर बायबल म्हणटा हर एक बायबल आन्सर म्हज्या मोगाचें त्या खातीर देव सार कितें म्हणटा
पळय तुझे जिवीत डॅश जाऊन बदलाला. सांग ते डॅशला त्या आशीर्वादित जाऊन बदलाला. जेनेसिस 12:2 क्लेम कर. देवसराचे उतर ऐकून तू कंगाल जाय नका. तू क्लेम कर, क्लेम कर. क्लेम करता असताना देव म्हणटा गे पुता हांव तुका वर्त्या आशीर्वादाने भरतलो. एक मात्र आज तुवें पवित्र जायचे. आम्ही समेची उतरे ऐकायची, समेची उतरां कांदीची, ताजेले बसबस करीची. जांफ्रो आज म्हज्या पुताक काम मेळांक ना कित्याक क्वेश्चन काड ते क्वेश्चन. त्या सुवातेर देव म्हणटा की हांव तुका सांगच्यात आसलो सोडच्यात आसलो न्ही, हांव तुजो फुडार बांदून हाडटलो. ते अनेक आन्सर आसा बायबलांत. हर एक बायबलांत आसा आन्सर. कोणाक सोम्यान सोडला बायबलांत म्हाका सांगा. पोरण्या करारांत नव्या करारांत खंयच्या व्यक्तीक देवान अशें सोड सोडला? नेवर. हर एकल्याच्या मागण्या देवान आयकला, मागनासतनाय दिला. धर्मच्या मोगाचेर या आयच्या मोगलाला देवाच्या मोगान भरपूर जावन आमी विश्वासी रितीन आज मागूंक जाय. परतून वाचन ते सेंटेन्स 1 Corinthians chapter 16:13 म्हज्या मोगाच्या न्हू हो भाव हो भुरगो चंचल जालो, परतून देवाच्या उतरां बळबोन जालो. प्रत्येक तेन्ना ताणें मागणे केले. त्याच दुबईन म्हज्या मोगाच्या न्हू आज लाका वयर तो जोडते आसा. मात्र न्ही म्हज्या मोगाच्या न्हू खंयच्या दुसऱ्या कंपनीत ते बरें काम मेळ्ळें. आनी जेन्ना ओनर तो ओनर आनी हो तरणाटो क्लोज फ्रेंड्स जाली. फ्रेंड्स आनी तेजी त्या कंपनीची बिजनेस वाडोवंक रात आनी दीस त्या तरणाट्यान मेहनत केले. रात आनी दीस म्हज्या मोगाचे न्हू बॉसाक मानवलो. पळय देवाची मांडावळ. बॉसाक मानवलो तरणाटो मानवलो आनी जुसे कशे फाराव्याक मानवाल्या बरी प्रत्येक तरा हो तरणाटो त्या बॉसाक मानवलो. आनी एक दीस उलयता आसतना बॉसाक सगळे ताजे जिवीत ताणें सांगलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तर गांवांत स्लॅपाचें घर बांदला आनी अपुर्बाच्या उदरगतीच्या पावणार पावला. ह्या बॉसान सगळ्या तरणाट्या हेल्प केले. हो तरणाटो आपलीच कंपनी म्हणल्यार बरी रात आनी दीस ह्या कंपनीत तो काम करना आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवान उंचल्या हुद्द्यार न्ही अमेरिका वचूंक न्ही न्ही युरोप वचूंक न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू रावल्ल्या गांवांतच देवान ताका वयर उबारले. जोशुआ 1:3 जोशुआ 1:5 जोशुआ 1:9 खंय बायबल धैंत आसा. पळया आमी चिंतल्या बरी न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू हो तरणाटो म्हणटा की आज हांव सुम्याती विश्वासी जावन आसा. त्या देवसरान म्हाका जीव काणगे म्हणलें. म्हज्या सुम्यान जीव काणगेच्या त्या पासान ते सोडून परतून उदरगती हाडपा वयले. हर एक म्हजी आनी मम्मीची सोपान हांगा सुफोळ केले. म्हजी मम्मी 2 फावटी दुबयवर रावून गेली. आमी संतोशान आसा आनी समाधानान आसा. वय म्हज्या मोगाच्या आज या इकडे घेवया 1 Corinthians chapter 16:13 आमी इकडे वाचया. आमी जागृत करा भावार्थान थीर रावा कित्याक देवसा आमच्या भोंवतणी आमकां कितें गिळचें म्हणून तो तयार आसा. खंय कोणा आनी खंयचे लिंब्याचेर न्ही हे तांगडाचेर न्ही म्हज्या मोगाचेर खंयच्या ना खंयच्या कुतांतरा दुवारी कशा तरणाटे मागण्या करच्या तरणाटे वो सुसायड कर गेले 15ला गेले तुजे होल लायफ टायम गेले आनी कांय करूंक जायना. पळया देवान ताका परतून थंयतन काण आनी एका सुवातेर पावयले. ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर डॉट डॉट क्वेश्चन आमी गान करगोन बसचे नाका. त्याच्या बदलाक भरोशाची उतरां कंटिन्यू आसा. आज न्ही फाल्यां, फाल्यां न्ही परवा तुजो दीस जावन आसा. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू एकडी मागणे करच्या पयले हांव पयलेच अनाउन्समेंट करता. आयकाया 13, 14, 15 तारखेर विशेष सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा वर्ते कन्वेन्शन आसा. पळय हांव परतून म्हणटा की टिकेटी कुपाराक रावा नाका. ते आमचें ओनली नाव कॅल्क्युलेशन दवरलें. तुमी सगळीं येया आनी सगळें ओपन आसा. खंयची चार्ज ना या खंयची कुपानाची गरज आसची ना. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज सकाळी तावन म्हळ्यार आज मंगळार बुधवार ब्रेस्तार सकाळी 7 वरां तावन राती 12 वरां पर्यंत कंटिन्यू चेन पवित्र सक्रामेंता मुखार विनवणेचे मागणे चलता. तुमकां विनवणी घालूंक येना जाल्यार व्हडना बॉम्बेंत आसली एटलिस्ट 1 घंटो येया आनी 4-5 आमचे टीम आसा सांगात बसून हांव आसतलो एंटायर टीम आसतले बसून एक 4 फुटी डिवायन मसी करया. ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर परतून म्हणटा तुमी एनी टायम हांगा येवयेत. सकाळी 7 वरां तावन राती 12 वरां पर्यंत आमच्या पवित्र सक्रामेंता आराधना आसा.
ऑनलाईन आसता तुमच्या खातीर मागतलो दया कर म्हज्या मोगाचेर ये या व्हडा संख्यान आनी हांगाच 1 घंटो सोम्या मुखार स्पेंड करा ह्या कन्वेन्शना खातीर हे कन्वेन्शन सुफळ जावं दी तशेंच आमी कन्वेन्शन मागया एक घडी दोळे आमचे दाबया मोगाळा बापा आज आमी मागता आमच्यानी माग म्हणल्यार हर एकल्या बाबड्या कश्टांतल्या अनवरात सांपडला चंचल जाल्ल्या इरायत सांपडल्या कोणाक आज किमो आसा कोणाक डायलिसीस आसा कोणाक आज ऑपरेशन आसा जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता तुजी काकूळ तांचेर वते तुज्या दैवी शक्ती तूं तांकां बोर बेसांवांनी बोर सोमी कितलो करगाते आसा अनवरात सांपडला इरायत बुडला कोणाकी आज लुटला फसयला अन्याय केला तूं आमचो देव आमच्या सांगात आसाय आमकां सांच्यात आसलो सोडच्यात आसलो न्हय तुजी कृपा आमचेर वते म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू कितेंय गरज आसल्यार तुमकां 9702957091 आमकां कॉन्टॅक्ट करा डिवायन मस्तिका आमी तुमकां जबाब दितलो 16 तारखे थावन 18 तारीख म्हज्या मोगाचें न्हू 15 तारखे सांजेर थावन 18 तारीख म्हणचे टाबोर आश्रम कोंकणी वस्ती रितीर आसतली हांव आनी पंगड 16, 17, 18 त्या सुवातेर आसतले आमी जोसेफ एडटोय 16, 17, 18 रेसिडेन्सी रिटीड कोंकणी ती 2 सेक्शन आसतलो म्हज्या मोगाचें न्हू 20 तारखे मेरिकल क्रॉस नंदगड म्हणल्या सुवातेर सकाळी 10 ते 4:30 वरां ओपन आउटरीच आसा हर एक वर्सा पळोवन आसा टेम्परी जांफ्रो लॉरी लोक भोवन त्या सुवातेर येतात तुमी या शुक्रारा 20 तारखेर सगळ्या पिडेस्तांक आनी कोणी स्पेशली कॅन्सरान सांपडला तांकां घेवन येया बागेवन कुर्साच्या सावळेंत आमी रावया आनी जण एकल्या खातीर मागया 21 त्याच सांजेर 20, 21, 22 मिलाग्री चर्च खानापूर 5:30 ते 7:30 दुसरे 21 आनी 22 तारखेर प्रत्येक 9 ते 5 2 दीस वरती रितीर सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमची रेसिडेन्सी रिटीड विनालया 27, 28, 29 ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करून वेगळी तुमची नांवां दाखल करा 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा सबार तेंपात हांव लंडन वचून ट्राय करतली आनी जायते फावटी हांवें प्रयत्न केले रे म्हाका फावो तो स्पॉन्सरशीप मेळूं नासलो जाल्ल्यान म्हाका वचूंक जायनासलें त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार सकाळीं 2 परां आनी सांजेर मागतालें अजापी तरान म्हणलें बरी म्हाका एक बरें स्पॉन्सरशीप मेळ्ळें आनी हांव सुरक्षीत तरान कामा खातीर हांव लंडन येवन आतां पावलां देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 31 सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा खातीर मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासून ताणें सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या आंटीच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या आंटीच्या लंग्सांत एक ग्रोथ आसले आनी डॉक्टराक कन्सल्ट केल्या वेळार डॉक्टरांनी ताका बायोप्सी रिपोर्ट काडी जाय कॅन्सर आसचे पॉसिबिलिटी आसा म्हूण सांगलें त्या वेळार आमी भियेल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार म्हज्या आंटी खातीर आमी मागतले देवान आमचे मागणें आयकलें आतां तेचे रिपोर्ट आयला आनी ते रिपोर्ट नॉर्मल आयला आतां कांयच तिका समस्या ना देखून आमी धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 134 वर्स 1 सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो रातच्या पारार सर्वेस्पराच्या घरांत सेवा करतले न्हू येया सर्वेस्पराची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या बापायच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या बापाय सबार तेंपात हांव सीक आसलो आनी ताजें ब्लड प्रेशर हाय जाल्लें आनी त्याच वेळार ताका स्ट्रोक सयत जालें आनी ताका ICUन दवरचें पडलें त्या वेळार ताची भलायकी बरी जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतले देवाचे कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरें तो संपूर्ण बरो जालो मात्र न्हय तो हॉस्पिटलांत हांव घरा येवन पावला आतां बऱ्या भलायकेंत आसा देखून आमी धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 107 वर्स 9 कित्याक तानेल्ल्यांक ताणें ददोशी केली बुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हजें ग्रॅज्युएशन जावन सबार तेंप जाल्यार म्हाका एक बरें काम मेळूंक नासलें पूण म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतालो आनी देवाचे कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरी म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें आनी बरी सॅलरी थंयसर म्हाका आसा.
इतले व्हडले उपकार देवान फावो केल्ले खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घन दिता. साम चॅप्टर 120 वर्स 1. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली.